नमस्कार, RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात तुमकां येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. मोपाक विरोध करपी शक्ती फाटल्यान कांय राजकीय फुडाऱ्यांचो हात, रमाकांत खलपाचो आरोप. फुडाराक आनीक नव्या कसिनोंक परवाने दिवपाक जायना, आमदार निलेश काब्राल. आनी नामनेच्यो गोंयच्यो लेखिका माधवी ताई संवसाराक अंतरल्यो. मंगळारा 11 वरांचेर तांचेर बेळगांवां जातले निमणे संस्कार. आनी आतां खबरो विस्तारान. मोपाक विरोध करपी शक्ती फाटल्यान कांय राजकीय फुडाऱ्यांचो हात आसा. आपल्या स्वार्थाक लागून ते मोपाक विरोध करतात. मोपाक विरोध केलो जाल्यार दाबोळे आपले सीट पक्के आसा अशी भावना मनान दवरून हे फुडारी मोपाक विरोध करतात असो आरोप काँग्रेसीचे म्हणणारे रमाकांत खलप हांणी केला. मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचे समर्थन करपी बसकेंत ते उलयताले. पेडणेच्यान विनोद मेथर. मोपाक विरोध करणाऱ्या शक्ती फाटल्यान काही राष्ट्रविघातक शक्ती आसात. ह्या शक्तींचो बिमोड करतलो जाल्यार राष्ट्रीय स्वरूपाचे प्रकल्प प्रत्यक्षात हाडूंक जाय. आणि मोपा एअरपोर्ट हो एक राष्ट्रीय स्वरूपाचो प्रकल्प आसा. फक्त गोव्याचेच नव्हे तर सगळ्या देशाच्या उदरगतीसाठी त्या प्रकल्पांचा आवश्यकता आसा. दुसरी गोष्ट, मोपाक विरोध करणारे जे काही लोक असतात ते काही आपल्या राजकीय स्वार्थासाठी विरोध करतात. मोपाक विरोध करून दाबोळीक पाठिंबा दिलो की सालसेतान आपली राजकीय सीट पक्की जाली असे समजणारे काही व्यक्ती असतात ते हे विरोध करतात. तिसरे जे असतात त्यांच्या मनात अजूनही महाराष्ट्राचे भूत आसा आणि ते म्हणूनच हो फायदो महाराष्ट्राक जातलो अशा स्वरूपाची ते तक्रार करतात. हे सगळे जे विचारसरणी जी आसात ह्या विचारसरणीक किंमत देण्यासारखी गरज ना. ह्याच शक्तींनी ह्या आधी अनेक प्रकारचो विरोध गोंयच्या उदरगतीक केल्लो आसा. उदाहरणार्थ कोंकण रेल्वेक विरोध केलो तेव्हा ते सांगताले की गोंयचें विभाजन जातलें. आता ते रस्त्यान विभाजन जातलें म्हणून सांगतात. भायले लोक येतले म्हणून सांगतात. भायले लोक आमी सगळे देशा भायर सरले. जगभर आमी गोंयकार आसात आणि देशा भायले काही लोक हांगा येवन जर गेले तर गोंयचें कितें बुडटलें अशें दिसना. त्याच बरोबर गोंयच्या जमनीचें गोंयच्या जनतेच्या हिताचें संरक्षण करण्याची जबाबदारी गोंयकारांची आसा. ही न करता खोटे बागुल बोवा उभे करप आणि ह्या प्रकल्पाक राष्ट्रीय प्रकल्पाक विरोध करप ह्या सारकी दुसरी अभद्र गोष्ट ना. त्यामुळे खंयच्याच राजकीय पक्षान तात्कालिक स्वार्थासाठी काही मतप्रदर्शन करणे म्हणजेच देशविघातक कार्य करणे अशें म्हाका दिसता. विरोध करण्याच्या फाटल्यान आनी एक काही लोक आसात की अजूनही गोंयचे जे भारतान विलिनीकरण जाल्लें जें आसा, गोव्याक जें स्वातंत्र्य मेळ्ळां ह्या स्वातंत्र्या बद्दलच ते साशंक आसात. ते एक वेगळोच विचार करतात की गोव्या जशें कितें हे भारताचो भाग ना तर तो एक पोर्तुगालचो भाग आसा काय कितें म्हणून ते गोव्याच्या स्वातंत्र्याक भारतान केल्लें आक्रमण अशा स्वरूपाची उपमा दितात. ह्या लोकां बद्दल तुमी आनीक दुसरो कितें विचार करतले? हो देशद्रोह आसा अशेंच आमकां म्हणचें पडटलें. आणि म्हणूनच हो प्रकल्प आपल्या मोपाचो प्रकल्प पूर्ण करणे हे देशाच्या उदरगतीच्या दृश्टीन अत्यंत आवश्यक पाऊल आसा. कसिनो कारावेला वयल्यान तोल वचून साई धनुष्य पवन कुमार रेड्डी ह्या तरणाट्याक उदकांत पडून मरण येवपाची घडणूक आयतारा घडली. ह्या फाटभुंयेर गोंय पर्यटन महामंडळाचे अध्यक्ष निलेश काब्राल हांकां विचारले तेन्ना कसिनोनी सुरक्षा यंत्रणेत सुदारणा जावपाक जाय अशें तांणी सांगलें. तशेंच कसिनो काडपाक जाय अशें तुमकां दिसना काय कितें असो प्रश्न पत्रकारांनी केले उपरांत सध्या जे कसिनो आसात ते कायद्यान आशिल्ल्यान ते कसिनो काडपाचो प्रश्नच येयना, मात फुडाराक आनीक नव्या कसिनोंक परवाने दिवपाक जायना अशें तांणी फुडें स्पश्ट केलां. Actually, they should take precautions properly. In gaming area, they should have the people. But I think he was warned in not going. But he has gone on his own. So there must be a stray incident. But I feel that Casino Carnival should take more precautions in not having incidents not happening in future. As far as that person is concerned, such incidences, I think if it happens regularly, people of Goa don't want casino, so it will automatically stop. So stopping is out of question because what is happening is right now it is already there.
In future, new casinos should not be given. But right now, casinos which are there will go into legal point. No court, they will go to court, they will give directions and all that. They should go outside the court, outside that area. That also is known to us. But as far as the stray incidents is concerned, I don't know what is the reason it happened. But the inquiry will be done by the Home Department. नामनेची गोंयची लेखिका माधवी देसाय संवसाराक अंतरल्यो. आयतारा उसरा राती तांकां काळजाचो अटॅक येवन मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 80 वर्सां आसली. 21 जुलयाक ती आपल्या वाडदिसा निमतान 2 पुस्तकांचें विमोचन करपाची आसली. आतां मेरेन माधवीताईची 35 पुस्तकां प्रकाशीत जाल्यांत. नाच ग गुमा हें तांचें आत्मकथेचें पुस्तक बरेंच गाजलें. फाटल्या कांय दिसां पयलीं माधवीताई बेळगांवां आपल्या धुवेगेर रावपाक गेल्ली. थंयच तांकां मरण आयलें. मंगळारा 11 वरांचेर तांचेर बेळगांवांच निमणे संस्कार जातले. माधवीताईच्या मरणान साहित्य मळार एक मोठी पोकळीक निर्माण जाल्या अशें म्हणत गोंय कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष पुंडलीक नारायण नायक आनी ॲडव्होकेट अजित सिंग राणे हांणी दूख उक्तायलां. RDX ब्युरो रिपोर्ट. नामनेच्यो मराठी लेखिका माधवीताई देसाई आयज आमचे मदीं ना. भोव खंतीची गजाल. गोंयांतल्यो त्यो पिरायेन आनी अणभवान ज्येश्ठ अश्यो साहित्यिका आशिल्ल्यो. माधवीताई बरीच वर्सां मुंबय आनी गोंया भायर आशिल्ल्यो. गोंयांत त्यो बरेच उसरां आयल्यो. पयलीं कांय तेंप तांणी गोंयांत सारिल्लो. उपरांत जेन्ना बऱ्याच वर्सांनी त्यो गोंयांत आयल्यो तेन्ना गोंयांत बरोच बदल जाल्लो. त्या कार्यक्रमांनी ताईक लोक आपोवपाक लागले आनी तिच्या मार्गदर्शनाचो लाभ सगळ्यांक घेवपाक लागले. ताई खूब बरे तरेन ल्हान व्हड असो भेद करिनासतना सगळ्या साहित्यिकां मदीं वावुरताली आनी चड करून बायलां जीं आसा त्या बायलांक एकठांय हाडून फोंड्या तालुका फोंड्या ती बायलांचे साहित्यीक मेळ दर वर्सा घडोवन हाडटाली. महाराष्ट्रांतले लोक वा तांकां मानेस्तांक आमंत्रीत करताली. तांचें मार्गदर्शन हांगासरल्या नवोदिता खातीर वा लेखका खातीर घडोवन हाडटाली. अशे तरेची लेखिका आनी एक कार्यकर्ती कशी माधवीताई हांगा वावुरताली. आयज ती आमचे मदीं ना. खूब खंत भोगता आनी एक विशिश्ट अशी पोकळी तांच्या हातूंतल्यान निर्माण जाल्या की अशे तरेच्यो ओग्योच बायलो गोंयांत आशिल्ल्यो तातूंतली ती एक मुखेल आनी प्राधान्यक्रमान आशिल्ली. सिद्ध हस्त लेखिका माधवीताई देसाईंच्या अचानक जाण्यानं विशेष करून गोमंतकाच्या साहित्य विश्वात न भरून येणारी पोकळी निर्माण झालेली आहे आणि त्यांच्या जाण्यानं जे नुकसान झालेले आहे ते खरोखरच न भरून येण्यासारखं आहे. माधवीताईने आपली प्रतिभा आणि आपली विशेष करून प्रज्ञा महिलांना आणि त्यांच्या समस्या आणि त्यांच्या नाजूक ज्या भावना असतात आणि विशेष करून महिलांचे जे मानव अधिकारांच्या बाबतीत त्यांनी आपल्या साहित्यातून जो प्रकाश झोत पाडलेला आहे ते पाहता त्यांचं कार्य आणि विशेष करून साहित्यातील एकंदर त्याचप्रमाणे महिलांच्या समस्याविषयी जे त्यांनी कार्य केलेलं आहे ते खरोखरच अजरामर स्वरूपाचं आहे. त्यांच्या आत्म्याला शांती लाभावी अशी आम्ही ईश्वरचरणी प्रार्थना करतो. मुखावल्यो खबरो पोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardes, Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. अंकल आप ठीक तो हो ना? बेटा थैंक यू. ये क्या है? कुछ नहीं अंकल, अभी ब्लड डोनेट करके आई हूँ. बेटा तुम्हें तो बहुत कमजोरी महसूस होती होगी. कोई कमजोरी नहीं अंकल, हर 3 महीने में करती हूँ. अच्छा. नेकी के लिए पहलवान नहीं इंसान होना जरूरी है. रक्तदान कीजिए, कमजोरी नहीं होती. शरीर उस खून को जल्दी बना लेता है. सोचिए मत, करके देखिए.
अच्छा लगता है। The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात उदक व्हांवल्या नितळसाणीन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीतकाय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगार म्हारग जाला येवं नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा एकदा येयात आनी धादोशी जायात साळकार ज्वेलर्स दिसा उपरांत तुमकां येवकार गोंय राज्य पर्यटना खातीर पयल्या नंबराचेर आसा आनी संवसारभरांतले पर्यटक गोंयच्या निसर्ग सौंदर्याचो आस्वाद घेवंक गोंयांत येतात मात आज गोंयचें पर्यटन इबाडपाक लागलां आनी ताका गोंयकारूच जबाबदार आसात आमच्या अदाशीपणाक लागून आमी दर्यादेगांची सोबीतकाय पिड्ड्यार केल्या अशी खंत डॉक्टर सुबोध केरकर हांणी उक्तायल्या पणजे जाल्ल्या पर्यटन आनी परिणाम ह्या कार्यशाळेंत ते उलयताले पणजेच्यान गौतम शिरोडकार A complete U-turn, and we had British Nanga fakirs walking the lanes and by-lanes of Goa, and then the Indian tourists going to have the darshan of the Nanga fakirs. Slowly, people from other parts of the world and wealthy Indians started descending on Goa to enjoy the white beaches and the red curries. Today we have a very, very big growth in tourism. Goa is the smallest state of the Indian Union with an area of only 3,702 square kilometers, but it is the biggest tourist destination. We have about 28 lakhs tourists coming every year and the population is 14 lakhs. That means we have 2 tourists per head of Goans. But is everything well with tourism?
I think all is not well. The tourists came initially because our beaches were very tranquil, very clean. Tourists love to walk on these tranquil beaches, enjoy the sunsets, perhaps sometimes give a helping hand to the fishermen to pull the nets loaded with fish. Then slowly things changed. We did our best to damage our beaches as much as possible. Today the beaches are overcrowded. There are more than necessary shacks, each shack blasting music at the other shack. The beaches are dirty. We have so many beach beds in gaudy colors, competing only with the umbrellas, which are again advertising different products to make the beach further ugly. There is total kind of chaos on the beach today. I remember the story of this gentleman who had a hen which gave golden eggs. He wanted to have all the golden eggs at one time, so he killed the hen. I think we are killing our silvery beaches which are giving us golden eggs. We have to go on slow on it. We cannot afford to lose the tranquility of our beaches. Sculpture parks, art parks, these are the things which are actually inviting a lot of tourists in other parts of the world. As Dr. Kerkar said, these are non-polluting, these do not have bad effects on the environment, but these concepts don't espouse our governments. Fragile tracts of land in Goa have got susceptible to concretization in the name of 5-star and all these resorts. I do not know whether everybody who opposes with a point of view, I do not say all opposition is welcome by me, I do not say that, but I have known a lot of cases where people really oppose with a point, but it is very easy to shoot saying these NGOs only oppose. Nobody wants to give a patient ear. When a beach comes, when a hotel comes on the beach and blocks the traditional fishermen going on the beach, and because that hotelier allows political parties to topple governments in his hotel, should be allowed. कायद्यान गाडयांक फॅन्सी नंबर प्लेट लावपाक मेळना आनी ह्या कायद्याचो भंग केल्यास सुमार 3100 फॅन्सी नंबर प्लेटी लायिल्ल्या लोकांक तालाव दिल्यात. तशेंच नंबर प्लेट लावंक नाशिल्ले सुमार 1500 लोकांक तालाव दिल्यात अशी माहिती पणजेचे येरादारी निरीक्षक धर्मेश आंगले हांणी दिल्या. पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. There is something called without number plates, driving without number plates, and there is something called fancy number plate. Fancy number plate means it's an improper number plate. Means the lettering is slightly slang. It's not as per the law. So without number plate, we have issued around 1,500 challans, and improper number plate 3,100 challans have been issued till date. Besides this, if we find in Panjim city anybody who is having a number plate which is not as per law, we confiscate the number plate, keep it in, and the person is made to put a proper number plate and bring it before the traffic cell to show it to us what he has done about it. Besides this, we have issued warnings to the persons who are doing number plates, who are having doing that sticker work for the number plate, that they should not allow this type of menace to take place in our city. How much difficult it becomes, and in that fancy number plates, if fancy number plates are put up, and how much dangerous it can be? See, it is first and foremost, a fancy number plate cannot be seen from far. Okay, and the lettering, how it should be, the thickness of the letters, the height of the letters, everything is prescribed as per law. So within those limits, we don't trouble anybody. Beyond those limits, then that person will be brought in and he will be challaned as per law. What is the prescribed? Most important problem is these people, these tourists who are coming into Goa, don't abide by certain rules. Means they are not aware which is a no entry, which is a entry. Usually they enter into no entries. They are getting challaned as per the existing laws. Then
Then there is one more issue which we are facing is the person who is hiring out a bike checks the license of the concerned tourist who is hiring the bike. But after that, what happens is when he is on the road, he allows somebody else who is sitting behind to ride the bike. They come for fun and then they get caught. Now once they get caught, they don't have money to pay us. So that becomes another problem. So we have to keep the vehicle inside. Then the concerned owner has to be called over here and then he has to be challaned. Because what happens, a without licensed person, the person who is riding also has to be challaned. At the same time, the person who is sitting or who is the owner of the vehicle also has to be challaned. So it becomes a bit of a issue. साकोर्डा पंचायत क्षेत्रातल्या खणीचेर चलपी ट्रक मालकांक आर्थीक मदत दिवची म्हूण गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर आनी सावर्डेचे आमदार गणेश गांवकर हांणी जी पावलां उबारल्यात ती योग्य आसात अशें साकोर्डा ट्रक धनी संघटनेचे अध्यक्ष दिगंबर मणेरकर हांणी पत्रकार बसकेंत सांगलां. ह्या वेळार संघटनेचे हेर पदाधिकारी हजर आसले. साकोर्डेच्यान एकनाथ खेडेकराचो रिपोर्ट. ही जी ट्रकवाल्यांची परिस्थिती उद्भवलेली आसा जे कारण जे अशें की फाटल्या गेल्या 2012 वर्सां पासून मायनिंग जे आसा ते बंद जाले आनी ट्रकवाल्यांचेर किंवा मायनिंग जे कामगार आसा तेंचेर एक मोठी आपत्ती कोसळ्ळ्या भशेन आयज ते जाल्या नंतर एक सरकारान आर्थीक आदार असो जाहीर केलो. तो आदार जाहीर केल्या नंतर जे विरोधक आसा हेंच्यांनी एक मोठी वावड उठयली की हे तुमकां मेळचें ना, आर्थीक मदत तुमकां मेळची ना, हे सरकारा कडेन पयशेच ना. आनी गोश्ट खरी सरकारा कडेन तशें अशें की पयशे ना. सरकार आयज जे कठीण परिस्थितींत चलता हे पळयल्यार खरें दिसतालें. पूण जे मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेलें की आपूण तुमकां वाऱ्यार उडोवचो ना, तुमकां कितें तरी आर्थीक मदत आपूण करतलो तुमच्या पोटचला सारकें तें करतलो. आनी खरीच की आयज अशी एक ट्रकवाल्यांची किंवा कामगारांची अशी परिस्थिती उद्भवलेली की आयज फाल्यां कितें करतलो, फाल्यां आपूण जेवतलो कितें, भुरग्यां बाळां घालतलो कितें, किंवा भुरगीं बाळां जीं आसा तीं इस्कॉला कॉलेजी वचपाचीं आहा हेंचे जे कॉलेज आसा जावं इस्कॉल आसा हें कशें चलतलें, कशीं भुरग्यां आपूण फुडें धाडटले. असोच एक हें जालो. तो आयज आमकां सरकारान जो आर्थीक पालो दिल्लो आसा आनी तेज्या खातीर आमकां आयज अशें दिता की आमची भुरगीं शिकतलीं, आमी कितें तरी एक पोटपाण्याक कितें तरी शीत जेता तें तेच तरी जेवतले आनी आमच्या भुरग्यांक इस्कॉल शाळेक घातले असो आमकां एक विश्वास निर्माण जाल्लो आसा. त्या ओनर एसोसिएशन साकोर्डा ट्रक ओनर एसोसिएशनच्या मार्फत आमचे पर्रीकर मुखेलमंत्री गोंयचे आनी आमचे तशेंच आमचे आमदार गणेश भाऊ हांचे कडेन मागता की तेंच्यांनी ज्यो आमच्या साकोर्ड्या वाठाराच्यो मायनी आसा त्यो रोखड्योच चालू करपाक, ज्यो कायदेशीर आसा त्यो चालू करपाक तेंच्यांनी प्रयत्न करचे. तशेंच कारण की ज्यो मायनी जर चालू जायना जाल्यार ही साकोर्डा तशीच आमची जी सायडीची जी इफेक्टेड एरिया आसा मायनींग इफेक्टेड ती सामकी लोकांक इतलो इफेक्ट जाल्ले आसा. त्या कारणान तेंच्यांनी बेगिना बेगीन हे प्रयत्न करून की आमच्यो मायन्यो चालू जावच्यो. तर परत एकदा घेऊया एक ल्हानसो विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयलां तें कोणाच्यानच वाचूंक जायना. पूण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट एंड एडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता. देखून एडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology.
a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Bades, Goa. Contact 0832-241-1350 or 9326-114919. सुची लग्न उपरांत तुका आमच्या घरांत कितें जाय? Prince. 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 Prince Furniture is #1 furniture showroom for all your home furnishing needs. Comfortable and designer sofas with lots of varieties. Stylish divans. Spacious and best quality wardrobes. Prince Furniture for strong and latest designing dining tables, for wall mount showcases, for large variety of stylish beds. Visit our showroom at Piran Industrial Estate. आमच्या स्वप्नातले घर सजयता प्रिन्स फर्निचर. तुमचे घर कोण सजयता? Prince Furniture is the best furniture. हेलो अंकल. हेलो. मैं आपको थैंक यू कहना चाहती हूँ. थैंक यू किस लिए? वो एक्चुअली मुझे ना थैलेसीमिया है और हर महीने आप जैसे अंकल आंटी खून देते हैं और मेरी मदद करते हैं, पर मुझे पता नहीं वो कौन है, इसलिए सबको थैंक यू बोल देती हूँ. सो थैंक यू. पर बेटा मैंने तो कभी ब्लड डोनेट किया ही नहीं. कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम के लिए बाय. बाय. 18 साल की उम्र से रक्तदान करें, ये किसी की जिंदगी बचा सकता है. करके देखो. अच्छा लगता है. The Grand, in its true reflection of the name, comprises of 150 tastefully furbished rooms and suites. Pan Global, the new international standard world cuisine restaurant. It is an exclusive fine dining a la carte restaurant that serves fares spanning the entire globe. Neelam's The Grand, Post Office Road, Kalangut, Bades, Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. विसा उपरांत तुमकां येवकार. कुर्टी बायपासा खातीर जमीन संपादनाची योग्य प्रक्रिया जावंक नाशिल्ल्यान त्या वाठारांतल्या शेतकऱ्यांक बरोच त्रास जाता. खंयच्याय कामाक हात घालतलो जाल्यार राष्ट्रीय महामार्गा कडल्यान मान्यताय घेवची पडटा आनी शेतकऱ्यांक शेतां रोवंक मेळना. तशेंच कांय लोक ह्या सुवातेर दिसान दीस कोयराच्यो राशी हाडून उडयतात आनी ताचें घाणयारें उदक शेतांनी वता आनी शेतांचो इबाड जाता अशी माहिती संदेश नायक हांणी दिल्या. फोंडेच्यान निलेश नायक. आमचे न्ही तेन्ना बायपासाक जेन्ना रोड एक्वायर केल्लो पळय तेन्नासून आमकां प्रॉब्लेम चालू जाला हांगा. आनी आतां पयलींच्यान कितें अर्द एक्वायर जाला आनी अर्द जाला. आतां कितेंय जर काम करपा पडटा जाल्यार आमकां NOC मागता नॅशनल हायवे कडल्यान आनी आमकां कांयच तांकां हें करूंक मेळना, शेताची डेव्हलपमेंट करूंक मेळना. आनी आतां सेकंडली कितें जाता, भायले कितें कचरो जावं कितें मेळटा माती जावं हाडून शेतांत घालता. आनी हेका लागून हांवें सगळ्यांक कंप्लेंट केल्ली, म्हणजे पंचायती केली, मागीर हेका PWD हेका केली, प्लस अप टू मिनिस्टर्स लेवला सगळ्या पावयली, पूण सद्या अजून काय तेजेर एक्शन जावना. प्लस डिमार्केशनाक एक परतून हेजे कडेन मागलेलें कोणा कडेन नॅशनल हायवे कडेन, तेणी ते फॉर्मेलिटी केल्ली आनी कलेक्टरान ऑर्डर जाल्ली की लेवलिंग करचें आनी परतून बरोबर डिमार्केशन करून दिवचें म्हणून. पूण ते सद्या काय तेजें कांय एक्शन जावना, तेजें पेंडींग आसा तशेंच आनी काय. आनी प्लस आतां कितें जाता, हेजें उदीक वयतालें पळय न्हू, ते ड्रेनेज भितर ते हाडून हें घालता पायपा भितर, कितें घालता पायपा फाटल्यान हें घालता, कचरो हाडून घालता, कित्याक ब्लॉक जाल्या. वयर हांवें मशीन हाडून मदीं तें ओपन केल्लें एक पायप, अशेंच बाकीचे पायप एक एक ओपन केलें. ती ब्लॉक जाल्ल्या कारणान उदीक सगळें साठटा आनी सगळे मिलिटरीचे ते घाण उदीक. पण आतां कितें आसा, येवन रातचे येवन मोडटा, मशीन घालता आनी कळटा न्ही मशिनान खुलून उडयता आनी तो शेतांत गार्बेज घालता हाडून.
आणि त्याचे काय ऍक्शन जायना शेत कमी जायत कमी जायत आसा आणि केळी मोडून पडल्या तर काय दुसरा करता बाकीचे आनी खूब शेत आसा काय कल्टिवेशन करून मेळकूच ना आणि आमी शेतकारांनी कितें करचें काय खबर ना आनी हांव काम करतालो पयलू हांव एक मायनमेट म्हणून मायनीर आसतालो आतां मायनींग एरिया आसा त्यो मायनींग बंद जाल्या कारणान हांव बेकार आसा म्हणून हांव आतां शेताचेर लक्ष घातलेलें की हांव शेत करतलो हें करतलो म्हणून हांवें खूब खटपट केली टोटल फॉर्मेलिटी केली कंप्लीट आनी पेपर वर्क कंप्लीट केल्लें आसा पूण म्हाका कांयच हेजो हें जायना अटपूट येना त्या प्रमाणे आतां हेतून कितें तरी परिकार म्हणटा कितें आसा की तुमी सगळे आतां कोण मायनींग बंद आसा तेणी शेताचेर लक्ष दिवचें आनी शेतां कल्टिवेशन करचें म्हणटा पूण आतां कल्टिवेशन करतलो जाल्यार अशें प्रॉब्लेम करपाक लागले अरे गव्हर्मेंट ऑफिस आमकां कांयच हेल्प करपाक तयार ना हांवें आमदारा कडेन गेल्लो आमदाराक सांगलेलें मिनिस्टर मागीर सुजना कडेन पावलो सगळ्यांनी पावलो अशें आसा म्हाका प्रॉब्लेम जाल्ले आसा तुमी हे करून म्हाका हेल्प करचो म्हणून ते लेवलींग करून दिवचें पंचायतीक आनी ग्रामसभेक हर टायमार वचून थंय बॉम्ब मारता की म्हाका रेजल्युशन घेता की म्हाका तें रेडी करून दिया रिटर्निंग हॉल बांदून दिया म्हणून पूण ते कांयच आयकपाक तयार ना रेजल्युशन घेता आनी काडून दवरता नाही म्हाका कॉपी दिना नाही म्हाका कांयच ते फॉरवर्डूय करिना खंय आतां परतून हांव एका पंचायतीक पयर सरपंचा कडेन गेल्लो हांव लेटर केलें पोलीस कंप्लेंटीची तर थंय गेल्यार ना तेका फक्त नोटेड म्हणून बरयता हेजेर एप्लिकेशनाचेर काडटा आनी काडून सायडीक दवरता फाटल्या 25 वर्सां आदीं बांदिल्ले कुडचडे बस स्थानकाची परिस्थिती अत्यंत बिकट जाल्या. ह्या बस स्थानकाचेर सारकें बसपाक न्ही तर सारकें उबें रावपाक सुद्दां मेळना. लोकांक पिवपाच्या उदकाची सुद्दां सारकी सोय ना. बस स्थानकाची शेड फुटिल्ल्यान पावसाचें उदक थंय पाजरता. दोनूय वाटांनी कोयराच्यो राशी पडिल्ल्यो आसात. वचत थंय पान खावन थुकिल्ले दाग पडल्यात. फाटल्या 25 वर्सां उपरांत ह्या बस स्थानकाची कोणेच खबर करूंक नाशिल्ल्यान हांगासर ह्यो समस्या उप्रासल्यात. आतां जाता तितले बेगीन आमदारान ह्या बस स्थानकाची दखल घेवन ह्या सुवातेर साधन सुविधा उबारच्यो आनी जर हांगासर नवो बस स्थानक उबारतले जाल्यार तात्पुरते ह्या बस स्थानकाचेर गरजेच्यो साधन सुविधा उपलब्ध करच्यो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. कुडचडेच्यान एकनाथ खेडेकर. बस स्टँड जो आसा तो जवळ जवळ 20 वर्स सुमार जाली. 17-18 तरी वर्स जातली. डॉमिनिका टायमार बांदलेलो बस स्टँड. डॉमिनिका फाटल्यान अशे 2-3 जाण आमदार जाले पूण ह्या अजून बस स्टँडाची अजून कांयच सुदारणा जाली ना. कित्याक ज्यो बशी ज्यो आसलेल्यो तेच्याकय डबलीन बशी जाल्यो आनीक लोकांक रावपाक बीन भरपूर त्रास जाता. दुसरें हांगा हांवें लास्ट टायम आनी एक फावटी मागणी केल्ली की हांगा पिवपाची उदकाची सोय पिवपाची उदकाची हांगा सोय अजून केले कडेन ना. तेन्ना जाता तितले बेगीन ह्या पिवपाची उदकाची सोय करची आनी ही जी शेड जी आसा ती सुशोभीत करून एक बरो बस स्टँड हांगा उबो करचो अशी सगळ्या लोकांची मागणी आसा. तो आतांचो जो आमदार आसा तो डेवलपमेंट भरपूर करतलो अशी एक आशा आसा. तरी पूण जेन्ना हो डेवलपमेंट करता आसतना हो बस स्टँड आतां शिफ्ट करून दुसरे कडेन वचपाचो आसा अशें आयकलां. तेन्ना जो बस स्टँड दुसरे कडेन वयचे पयलीं ह्या बस स्टँडाची तात्पुरती तरी लोकांक त्रास जाता तेची सोय करपाक जाय. कारण हांगा जो हो बस स्टँडाचेर जर बरी जर पावस येयलो जायत वाजडी येयली जायत हांगा उबें रावपाक मेळना किंवा बसपाक मेळना कांयच करपाक मेळना. तेन्ना पर्यायी वेवस्था ह्या बस स्टँडाची सद्या तात्पुरती जी आसा ती करची. कशे भशेन ती तात्पुरती वेवस्था करची आनी ती जी शेड जी आसा ती मातशी डेवलप करून तात्पुरती डेवलप करून लोकांची जी सोय आसा ती करपाक जायी अशें सगळे लोकांची मागणी आसा. हे प्रवासी आसा हांगा उदक जें पळय भरले कडेन आसा सगळें उदक भरले कडेन आसा. आतां सद्या पावस ना पूण पावसा जर तर पळयलें जायत जाल्यार सामकें उबें रावपाक हांगा मेळना आनी लोकांक त्रास जातात. सांग्यार वचपा लोकांक केप्यां वचपा लोकांक शिरोड्या वचपा लोकांक जावं फोंड्या मडगांव वचपा लोकांक हांगा त्रास जातात. आनी जेन्ना बशी जेन्ना बऱ्यो मुखार रावतात तेन्ना हांगच्यान पावसांतल्यान खंय वचपाक बरे त्रास जाता लोकांक. आनी ही मागणी जी आसा आमगेली ती मागणी जाता तितले बेगीन करची. बस स्टँड आसा तो बांदता म्हणून आतां कितलोसो तेंप जालो. नेवे बांदतलेच नेवे बांदपा आनी 2-3 वर्सां वचत 4 वर्सां वचत 5 वर्सां वचत कितले वर्सां वचत म्हणून सांगूंक जायना. पूण हो जो बस स्टँड आसा सद्या तात्पुरतो जो आसा तो रिपेर करचो पयलीं आनीक तो अर्जंट रिपेर करून ह्या लोकांचे जे त्रास आसा पळय इमर्जन्सी सामकी लावन तो रिपेर करून लोकांचे जे त्रास आसा पळय
ते मातशें पयस करचे. सावर्डे मतदारसंघात उण्या आशिल्ल्या साधन सुविधांक लागून विकासाच्या कामाक वेळ वतलो अशी खंत सावर्डेचे आमदार गणेश गांवकर हाणें उक्तायल्या. सावर्डे मतदारसंघातल्या लोकांक कवाथे वांटपाच्या कार्यक्रमात ते उलयताले. ह्या वेळार पंच सदस्य आनी हेर मानेसय हजर आसले. सावर्डे मतदारसंघातल्यान एकनाथ खेडेकर. पिंगडी बांदले 1 कोटी आमचे 3 कोटी खर्च सरकार सगळे वर्सांनी वर्स बॉम्ब मारीत येयले. सगळे पंच जाले सरपंच जाले सगळ्यांनी खूबच बांदले. पिंगडी बांदपाक जाय पिंगडी बांदपाक जाय पूण तितून टेंडर करून घेवपाक कोणा डेपोसिटी जालो ना. आतां तो जातलो हेची खातीर तितलो इतलो फायदा स्टेजी आसा तो उरोपी खूब जाण आसा. काम करता आसतना थोडोसो टायम लागता आनी कांय आमचे मतदारसंघात पयलींची इन्फ्रास्ट्रक्चर नासल्या कारणान ते करपाक थोडेशें कठीण आसा. आनी सरकारा भितर सगळ्यो गोश्टी ज्यो पळय आसा त्यो कशें आसा चुचूच करूंक जायना. आतां ते पली कडेन उलयताले ट्रका पॅकेजीचे ट्रका पॅकेजी सगळ्यांक एकदांच मेळपाक जाय. पॅकेजी कितले 8,000 आसा 8,000 यूज करप शक्य. आज थोडी 5 थोडी 5 थोडी करून सगळे जे पळय कोण आसा 100% मेळटल्यो. सरकाराची योजना दिता आसतना सगळ्यांत मोठी अडचण आसा म्हणजे डॉक्युमेंट आनी स्क्रुटिनी. त्या खातीर आता जे पळय ते कृषी कार्ड समज जर केले जाल्यार तेजे सगळे डिटेल्स आसतले त्या शेतकऱ्याची. जी गजाल 3 म्हयन्यांनी जावपाक जाय ती 8 दिसांनी जातली. समज तुमची कोणाची समज तक्रार आसा आमगे खंयच्याय पंचायतीक काम जायना जावं म्हाजे बद्दल समज तक्रार आसा खंयच्या ऑफिसाक समज काम जायना जाल्यार सांगा. आनी 6 म्हयने लागतात कित्याक ते सांगता. ह्या मतदारसंघाचे तालुक्याच्या प्रशासन जाग्यार बसपाक तालुको निर्माण केलो तेका बसपाक ऑफिस ना लोकांक. आनी ऑफिस ना जाल्या कारणान कोण तरी दुसऱ्या ऑफिसाचो एक मनीस हाडून गरजेक दवरला आनी तेका काम कर म्हणटा. तेगे ऑफिसान कंप्युटर आवयल्या नळ्यातल्यान उदक येता. ते उदक म्हणटा कंप्युटर चलना म्हणटा ते कितें काय म्हणटात नाही. वेगळे वेगळे सुरवातेला पळय करता आनी लक्ष दिना कोणी तेन्ना वेगळे वेगळे प्रॉब्लेम आसता. आमी ठरयलां 15 ऑगस्टाक ते बिल्डिंगेचें फावंडेशन जालां. फुडल्या 15 ऑगस्टाक उद्घाटन. आणि निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. मोपाक विरोध करपी शक्ती फाटल्यान कांय राजकीय फुडाऱ्यांचो हात रमाकांत खलपाचो आरोप. फुडाराक आनीक नव्या कसिनोंक परवाने दिवपाक जायना आमदार निलेश काब्राल. आनी नामनेच्यो गोंयच्यो लेखिका माधवी ताई संवसाराक अंतरल्यो. मंगळारा 11 वरांचेर तांचेर बेळगांवां जातले निमणे संस्कार. इतले ताचे कोंकणी खबराचित्रांक आज सोंपता. पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.